कोर्टां ही आपली कामं करतात. सभापती किंवा बाकीचे जे तो जी ज्युडिशियल जितली आमी ताका कोर्टाक म्हणटात ती आपली कामं करतात. त्यांचे जे निर्णय आसतले ते योग्य वस्तुस्थितीक धरून आनी कायद्याच्या हाजेर आसतले पॅरामिटर्साचेर. सो तातूंत आनी हांव कांय उलोवपाक शकना. तर लोकशायेन भितर ताका तो पिटिशन फायल करता जर जालें जाल्यार ताका ताजें म्हणणें मांडपाचे अधिकार आसा आनी बाकीच्यांक आपले म्हणणें मांडपाचे अधिकार आसा तो तांच्यांनी इन रायटिंगान भितर दिला आसतलो. कारण तो मागीर तो पुटअप करचोच पडटा. तो तोंडान असो भायर पब्लिकली सांगलो म्हणून जायना. आनी आमची न्याय वेवस्था जी आसा ती सक्षम आसा आनी अजून तरी लोकांचो शेवटचो जो हें आसा तो न्याय वेवस्थेचेरूच आसा विस्वास. सो तशें तातूंत भितर तसलें कांय ना.